हाय फ्रेंड्स, आय मंतुश ब्रागंजा फ्रॉम मिरामार. हांव आयज उलो मारता आमच्या सगळ्या गोंयकारांक. कित्याक जाणा, अशे हे पळय भायले लोक येवन आमच्या गोंयांत सेटल जाले न्हू. व्हडले व्हडले बंगले काडले आनी टॉप लोकेशनाचेर सारके वय सारके सगळो आख्खो व्यू मेवता, बऱ्यो पॉश गाडयो घेवन मेवता. पूण तांकां चिटींग, तांकां ट्रस्ट करूंक जायना. चिटींग, थोडे लोक खूब चिटर्स आसता. आतां आमचे ओरिजिनल गोंयकार पळया न्हू, जावं हिंदू ऑर मुस्लीम ऑर कॅथलीक, आमी केन्ना चिटींग करपी न्हू. पण हे भायले लोक येवन हिंगा पळय जाल्यार पॉश लोक चिटर. आतां असोच एक इन्सिडेंट जाला, हांव तुमकां सांगता. 2 मेड चेडवांक आमी काल रेस्क्यू करून हाडल्या, हांव आनी एना ग्रासियस मॅडम. असो इन्सिडेंट जालो. आतां आमगेर कामाक हांव मिरामार रावता. आमगेर 5-6 वर्सां जालीं एक चेडूं काम करता ओरिसाचें. सडनली घोव बायलां पळयली आमची रिलेशन. तिचो चेडो लंडनाक आसतालो. तांकां तिचो घोव दुयेंत जालो आनी शी वॉन्टेड ए सर्वंट. तेणें आमकां रिक्वेस्ट केलो. आमी आमच्या सर्वंटाक रिक्वेस्ट करून ताणें आपणाच्या कजनाक हाडलें आनी एकल्याक हाडलें. त्या चेडवाचो भाव येयलो तांकां घेवन ओरिसाक सान. आनी तांकां हाडून विथीन 4 आमगेर दवरली. सो विथीन 4-5 days तिचो घोव एक्सपायर जालो आमचो रिलेशनाचो, इन द मंथ ऑफ जानेवारी. म्हळ्यार तिचो चेडो येयलो आनी कितें करतलो. मामी एकलीच म्हणून घर बंद केलें. चाई म्हजे गाडयेन दवरली, आमचो सोयरी ती. आनी तो मामीक घेवन लंडनाक गेलो. म्हणजे ह्या चेडवांक आतां तांकां लागून हाडलेली. पूण आतां कितें करतलो. आतां आय कॅनॉट कीप देम बिकॉज सी आय एम ऑलरेडी हॅविंग. म्हाका डबल पेमेंट करचो पडलो, आमच्याकूय आनी तांकांय. म्हण हांवें ते ग्रुपार घातलें. अशें आहा, कोणाक सर्वंट जाय, बरें काम अशें ग्रुपार घातलें. एक डॉक्टर येयलो, बरो जेंटलमॅन, मातसो एल्डरली, म्हणजे अरावंड 70 बा आसतलो तो. आनीक अशें घरा कडेन येयलो, फोन केलो. मागीर आमगेर मिरामार घरा कडेन येयलो, बसलो आनी बरें गोड गोड उलयलो सारकें. इतलो सारको म्हाका म्हणलो कितें, यू आर हॅविंग ए ब्रदर डॉक्टर नाव. म्हणजे आपूण म्हजो भाव, आय एम युअर ब्रदर लायक. सो नो नीड ऑफ वरींग. इफ एनीथिंग हॅपन आय एम देर, कॉल मी. यू आर हॅविंग ए ब्रदर डॉक्टर नाव. इतलो मस्को मारलो. ताका घेवन गेलो. ओके न्हू. पूण ते वयच्या पयलीं आमी तांकां विचारलें, बाबा तुमी वचोंक सोदता वो तुमी घरा वयता, हांव तुमकां 1 म्हयन्याचो पगार दिता. आनी कितें करूं. आमी हाडलेली न्हू. पूण ना म्हणल्यार आमी वयता. तो घेवन गेलो तेंचे कुशीन. घेवन गेलो म्हणून 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जाले, 3 म्हयने जाले, पगार दिना हेंचो. आनीक तेणें तांकां सारकी बंदी करून दवरल्या भितर. भायरूय सोडना. बंगलो तेंचो सारको आयसोलेटेड लोकेशनाचेर वयर. पळय जाल्यार भायरूय सरोंक दिना. आनी ती चेडो मनशान तेंची नेसेसरी कितें आसता न्हू पर्सनल वस्तू, ते तांकां कांय भायर सरोंक मेळना. आनी भायर सरोन तांकां लागीं कांय शॉपिंग मॉल कांय ना. पूण तांकां हाडूनय ती दिना चेडवांचे पर्सनल वस्तू. सांगपाची गरज ना न्ही. आनीक बंदी करून दवरली, भायरूच वचप ना. आनी ते म्हणटा आपणाक सकाळीं 5 उठयता. म्हणटा 5 ते 11 पासून म्हणटा आख्खो बंगलो धुवपाक जाय, क्लीन करूंक जाय, प्लस सुणी आहा आनी सगळें केअर घेवपाक जाय. आनीक जेवणाक त्रास करता म्हणटा. आनी ते इतलेंय जावन ते सोड, पूण पयशे दिना. 3 months जाले. तेणें आमकां कॉल केलें, म्हणजे मिसेसाक. आनी मामी उलयली ते कडेन, आय एम हॅविंग दॅट रिकॉर्डिंग ऑफ दॅट गर्ल, इफ एनीबडी वॉन्ट्स दॅट रिकॉर्डिंग आय स्टील कॅप्ट. ते रोडोन बाबडे सांगूंक लागली. कितें आमकां सर म्हणलें कितें प्लीज सेव्ह कर, आमकां 3 म्हयन्याचो पगार दिवंक ना. तेणें आमकां घरा पयशे धाडूंक जाय न्हू. गरीब न्हू ती, पयशांक लागून येता न्हू. ते कितें हेका येता ना न्हू, पयशांक लागून येता. गरीब मनशां ती. आनी ती हिंगा जोडटा आनी मामी डॅडीक धाडटा थंय ओरिसाक. अशें जालां. म्हणटच पयशेय दिना. मागीर आनी आमकां सारके त्रास करता म्हणलो. ती म्हाका रिक्वेस्ट केली. तेणें सर म्हणलें आमकां हिंगसरले कशेय भाशेन काड, आमकां रेस्क्यू कर हिंगसरले, आमकां पयशे कांय नाका, आमकां फकत काड हिंगसरले. खूब त्रास करता आमकां तो. आनी भायरूय वचोंक दिना. मागीर तेणें म्हाका ती खबर सांगली एक. ते म्हणलें कितें अशेंच करता म्हणलो तो. ही पळय गेल्या न्हू. दुसऱ्या दिसा म्हणलो तेंचे पयलींचे ओल्ड सर्वंट आहले, ताका 4 म्हयन्याचो पगार दिवंक ना. ही येयली न्हू, ताका धांवडयलें म्हणलो. तेजें सामण काडून भायर मारलें म्हणलो तेणें. आनी बसीन बरो गेट आवट म्हणून धांवडयलें म्हणलो. आनी तें बाबडें गरीब कांयच नको गोंयान. ओरिसाचें खंयचे तरी हांव ते सायडीचें. तें कितें करतलें, कोणाक सांगतलें, हूंय म्हणून वयतलें. 4 म्हयन्याचो पगार दिवंक ना. आनी हांकां हाडल्या आनी तेजें सामण काडून भायर मारलें आनी धांवडयलें. आनी ताकाय तितली तोकली ना बाबा पुलिशेन कोणाक मेळपाक जाय, तें कोणूच जावना. अशें सिट्युएशन म्हणजे चेडूं सांगताली म्हाका. आनी मागीर ताका गमलें. तो डॉक्टर अशें करता. तो सर्वंटांक हाडटा खंय पयलीं. आनीक 3-4 म्हयने काम करून घेता. मागीर 6 म्हयने 4 म्हयने आनी मागीर दिता म्हणटा. आनी मागीर 3-4 म्हयन्यान दुसरें हाडटा आनी हांकां धांवडयता पयशे दिनासतना. फुकट काम करून घेता. कसली मेंटॅलिटी पळय. नॉट ओन्ली गर्ल्स मेड,
ड्रायव्हर आहा ते कडेन ड्रायव्हराकूय हय तशेंच एक 1,00,100 म्हयन्याचो पगार दिवना तो सोडून गेलो सगळे आनी आनी एक चेडू हय तशेंच 3-4-6 म्हयने कितें दवरले ते धाडना हें करना म्हणून चान्स घेतलो आनी कॉपरेबा सोडून पयशे सोडून गेले अशें म्हणून म्हाका चेडून सांगता ते म्हणजे आमी कितें केलें आतां म्हाका म्हणल्यार सर आमकां कशेय भाशेन रेस्क्यू कर हांगसरली कशेय भाशेन प्लीज आतां आमी कितें करपाचें आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी न्हू कित्याक आमी हाडला न्हू तेका आमकां जाय म्हणून हाडलेलें न्हू आतां आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांव तेजे पुलीस क्लियरन्स करूंक सोदतालो पूण म्हाकाय टायम ना तो आमचो तो एक्सपायर जालो रिलेशन आनी विथीन 4-5 days तो घेवन गेलो तो एक्सपायर जालो म्हणून आमी कितें तो येयलो तो आनी ताका सांगलां हें पुलीस क्लियरन्स आपूण सगळें करता म्हणलो तो डॉक्टर बट चीटर नंबर 1 हांव तेजें नांव घेयना पूण अशें जालें मागीर हांव कितें करूं ते आमकां रडोंक लागली सर आमकां हांगसरली आमकां पयशे कांयच नाका हांव मागीर मॅडम एना ग्रासियासाक मेळलो एना ग्रासियास शी इज सो नायस आय विल टेल यू शी हेल्प मी आउट ऑफ द वे ती म्हणली कांयच भिवपाची गरज ना तोश म्हणले आमी करया डोंट वरी आय वील रेस्क्यू देम पेमेंटाचे म्हणल्यार आपूण सांगूंक शकना कित्याक वील सी हाव द सिट्युएशन वर्क आनी ती काडून म्हाका आनी तेजो भाव येयलो त्या चेडवांचो ओरिसाकसान तेणी फोन केलो ताका तो बाबडो येयलो आमगेर तोय म्हाका म्हणलो साहेब म्हणलो उसको कैसा भी करके निकालेंगे उधर से पैसा नहीं मांगता हमको कैसा भी करके उसको निकाल प्लीज हेल्प मैं वो लोगों को लेकर जाता म्हणलो ओरिसासान येयला म्हणटो एना मॅडम हांव आनी तेजो भाव आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेली आनी आमी रिक्वेस्ट केलो एना मॅडम रिक्वेस्ट केलो आमचो PSI एडवीन बेस्ट मनीस हांव सांगता रियली ही इज हेल्पिंग व्हेरी हेल्पफुल पर्सन आय एप्रिसिएट हिम तेणें विदाउट ही इज हेल्पिंग व्हेरी हेल्पफुल पर्सन आय एप्रिसिएट हिम तेणें विदाउट नो टायम विथीन हाफ एन आवर म्हणल्यार ताका फोन केलो डॉक्टराक फोन केलो आनीक ताका सांगलें विथीन हाफ एन आवर टायम देर इज ए कंप्लेन अगेन्स्ट यू within half an hour's time you have to come to police station along with those girls and their belongings. They are not going back. Those people had come to rescue them, they are taking back. To excuse sanglo police excuse sanglo I don't want to listen your this and that. There's a complaint against here mlalo amcho sir PSI Edwin best money sarko. I don't want to listen anything. There is a complaint against you. You come here along with the girls and with their belongings. मागीर हें जालो मागीर येता म्हणलो पुलिसान आपयलो न्हू मागीर भिलो येता म्हणलो येता म्हणना मारून ओके म्हणून आमकां एडवीन बाबान कितें सांगलें आमचो PSI तुमी म्हणलो कितें करा तुमी तेजें घर जाणा न्हू आमी नको आसली घर पूण आमी लोकेशन मारून तेजें हें करून ते चेडवाचे नंबर ट्रॅक करून आमी थिंगा बंगलो सोदून काडलो तेजो कन्फर्म जालें कित्याक हांवें तेजी गाडी पळयली जी गाडी घेवन पळय आमगेर येयलो मिरामार त्या चेडवांक ती गाडी पळयली सो आमकां कन्फर्म जालें तो बंगलो म्हणून म्हाका PSI आमकां म्हणलो कितें एडवीन बाब तूं म्हणलो पयस रावन तांकां पळय त्या चेडवांक गाडयेन बसोवन वत्ताक पळयतो आनी तेज्या फाटाफाट यो म्हणलो कित्याक तेणें पळयल्यार जाता नो प्रॉब्लेम कित्याक तो तांकां घेवन म्हणलो आनीक खंय वचोंक शकता कांट से न्हू आनीक तो तुमी फाटाफाट यो आनी तो पुलीस स्टेशनाचेर येना आनी दुसरो रूट घेता इमिजिएटली आपणाक कॉल कर म्हणलो आय नो वॉट टू डू वील सेंड आवर स्क्वॉड कितें तरी रेस्क्यू स्क्वॉड एन आडया म्हणलो उबारून पण पुलीस येवचो तुमी पळया म्हणलो ताका हूं वयता तो आमी रावली तो घातलें तेजें सामान काडलां आनी अशें हाडली तेज्या आमी फॉलो केलो ताका टील पुलीस स्टेशनार पावले शापोदा म्हणलो अशें तशें तें काम करना म्हणलो दे आर इटींग सो मच फूड दीस एंड दॅट बेश्टेंच आनीक तेवन पयलीं हांवें मागीर तेणी जेन्ना म्हाका कंप्लेन केला बिफोर दीस पुलीस कंप्लेन आय स्पोक टू द डॉक्टर आय नायसली टोल्ड हिम डॉक्टर आय सेड सी वाय म्हाका डॉक्टरान कितें सांगलें आय एम हॅव्हिंग दॅट डॉक्टर्स रिकॉर्डिंग ऑल्सो विथ मी बट इफ नेसेसरी आय कॅन शो बट आय शोड टू द पुलीस इन्स्पेक्टर ही इज रिकॉर्डिंग कंप्लीट चेंज जालो अरे हो मनीस सारको म्हाका तू यू आर हॅव्हिंग ए ब्रदर डॉक्टर म्हणटालो कंप्लीट चेंज जालो म्हाका म्हणलो मिस्टर ब्रगांजा इज युअर ड्युटी इज ओवर यू हॅव हँडेड ओवर दीस गर्ल्स टू मी इट्स माय लुकआउट नाव यू प्लीज नेक्स्ट टाइम डोंट कॉल मी सो हांवें सांगलें डॉक्टर you are not paying them. They need money to send a native place. Their old people are there. They need money. I am not going to pay them a single pie. Malalo. Are foolish no? 3 months. I'm like doctor. There's 3 months passed, and you cannot keep their salary. No. They are eating so much food. My wife is crying, Malalo, because they are eating so much food. They are not doing any work. Only they are eating food. So that is enough. I'm not going to pay anything. Doctor, forget it, Malalo. At least we are coming there. We are taking them.
No, you don't come, I have to get somebody. Other, give me some other girl, and then you take them. I mean, from where I'll go to search your girl and this girl? No, then you have to wait till I get other girl. I'm like, how long it will take? No, it may take 2 months or 3 months, maybe more also. This is really foolish, no? And please don't call this thing. I'm not going to give them one pie because they ate so much. कामूय करून घेता तूं जेवण सारकें दिना वयल्यान भरपूर जेवले म्हणटा आनी 3 म्हयने सॅलरी दिना तेंची देन आमी एना मॅडमान म्हाका एना ग्रासेस मॅडमान भरपूर हेल्प केला आवट ऑफ द पर्सन मागीर हाडली तेंकां पुलीस स्टेशनार आनी थिंगाय मागीर म्हणलें कितें PIन सांगलें ताका तेंचो पे दी आतां 3 म्हयने तेणी काम केलां न्हू 54,000 जाता आपणा कडेन कॅश ना म्हणलो आपूण चेक दिता म्हणलो तो एना मॅडमान सांगलें कितें चेक नाका कित्याक तूं आतां चेक दितलो आनी तूं स्केप करतलो मागीर तुजी चेक बाउन्स जाल्यार परत आमी पुलीस स्टेशनार येवं दे वॉन्ट टू गो बॅक टू द नेटिव्ह प्लेस ओरिसा अशें म्हणलें मागीर आय डोंट हॅव मनी म्हणलेलो मागीर ते एना मॅडमान सांगलें कितें तूं यू मेक गुगल पे मागीर PSनूय सांगलें ताका गुगल पे ऑन द स्पॉट रायट नाव मागीर कितें करतलो हांव म्हाज्याच अकाउंटार दाखयलो बूक PSच्या उजीर ताणें ट्रान्सफर दीस एमावंट म्हणलो 54,000 नो आय एम हॅविंग दीस दॅट आनी म्हणलो 50,000 आय ट्रान्सफर मागीर ती एना मॅडम म्हणलें 54 फॉरगेट अबाउट 4,000 50,000 ट्रान्सफर सो ऑन द स्पॉट इन फ्रंट रोखडेच ताणें ट्रान्सफर केलें गुगल पे 50,000 एंड देन आय कन्फर्म देन वी रेस्क्यूड देम एंड ब्रॉट सो फर्दर तुमकां हांव तेजो एक धाकटो क्लिप दाखयता तें कितें सांगता तें तुमी आयका देखून एक हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोंयकारांक कोणाकूय तशीच अशी सर्वंटां तुमी कोणाकूय दिनाका चेडूं मनशां ती तेंकां व्हरून आनी कितें दुसरें बॅड यूज करूं येता न्हू वायट यूज घालूं येता न्हू देखून कोणूय तो तुमी आतां पयलीं सुद्दां तिचे सर्वंट्स पळय येता न्हू तेंचे पयलें इमिजिएटली पुलीस व्हेरिफिकेशन करा दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो यू शूड नो फ्रॉम देर वेर दे कम आनी कितें अनटुवर्ड इन्सिडेंट जाल्यार रोखडो तेंच्या कॉल करूं येता तेंच्या गांवांत पुलिशेक कोणाकूय सो पुलीस व्हेरिफिकेशन इज नेसेसरी सेकंड थिंग तूं हे कोणूय तुमी आतां दिता दुसऱ्यांक कोणाक गोंयकारांक नो प्रॉब्लेम गोंयकार अशें करपी न्हू स्पेशली नॉन गोवन्स पळय हा व्हडले व्हडले पॉश बंगल्यांनी रावता दे आर व्हेरी डेंजरस पीपल सो तेंकडच्यान सारकें डिक्लेरेशन बरोवन घेवपाचें सो बी केअरफूल गोवन्स माय फ्रेंड्स that's why I have done a small video. I'll show you the small clips of this girl. Let us listen from her what she is saying. Then after I'll show about Anna Madam and how we have rescued those girls yesterday. So somehow, please watch. I'm Antush Praganza from Miramar. कितें जालें आमकां आमचो एक रिलेशन दुयेंत जालो आनी आमगेर एक सर्वंट 5 वर्सां काम करता तेका आमी हांवें एप्रोच केलो बाब मिसिसान आनी तेका सांगलें ते तुमच्या गांवचे एक आनी एक चेडो हाड तेंकां कामाक आनी तेणें इमिजिएटली आपणाच्या कजनाक धाडलें आनी हो तेजो भाव हो तो घेवन येयलो तेका पळय जाल्यार अनफॉर्च्युनेटली तो आमचो पेशंट रिलेशन तो मेलो म्हणजे हे एक्सेस हांव कितें करूं दोगांयचो पगार म्हाका दिवचो पडटलो हांवें एक ग्रुपार घातलें आनी ग्रुपार म्हाका एक गुड बरो जेंटलमॅन ती फॅमिली एप्रोच केली आनी आमकां दिलें तो बरो मनीस म्हणून सो आमी ताका सांगलें हांकां विचारलें हांवें बायलेन विचारलें बाबा तुमी तेंगेर वयता वा तुमी गांवान वयता परती तेणें सांगलें ना आमी वचपाक तयार आहात तेंचे पगाराचें ते कितें उलयली हें केलें आनी तो तेंकां घेवन गेलो मागीर दिसता तो तेंकां त्रास करूंक लागलो आतां तेंकडच्यान आयक आनी म्हाका हें हेल्प केलो कितें तेणी आमकां फोन केलो आनीक रडोन बडोन सांगलें अशें जाता म्हणून पूण हांव नका आतां कितें करपाचें तें हांव मागीर म्हाका सांगलें कितें एना मॅडमाक मेळो म्हणून आनी जे वेन आय एप्रोच एना मॅडम शी इज सो हेल्पफूल आय टेल यू तिणें म्हाका सांगलें कांयच भिवपाची गरज ना आपूण आय वील यू कम विथ मी आनी ती आमकां तेज्या भावाक म्हाका घेवन गेली पुलीस स्टेशनार आनी थंयसर वचून मागीर तेणें पुलिशेन हें केलें केस रजिस्टर करूंक ना पूण तेणें ऑलरेडी एना मॅडमान म्हाका हेल्प केलो आनी सगळें हाडली आनी रेस्क्यू करून हाडलें आय एम एना ग्रेशियस अ सोशल वर्कर हांव गोंयकारा कडेन इतलेंच सांगूंक सोदता पळय आयज ही भुरगीं फाल्यां आनी कोणूय आसतलीं म्हणून आयज इतली ती धडमडटाली रडटाली घरांतले भायर तांकां धाडिनाले पेमेंट दिनासले आनी तेंचेर नाका जालेलें एक्विजिशन घालताले आनी ती रडटाली आपल्याक भायर सरोंक दिना आपल्याक गांवांक धाडिना आनी आपल्याक ती सोडूंकूय काम दिना जेन्ना म्हाका अंतुश बाबान एप्रोच केलें तेन्ना हांवें सांगलें अंतुश बाबाक ती चेडवां भुरगीं ती कोणाचीय जावं फाल्यां म्हजी भुरगीं जाय फाल्यां आनी कोण जाय म्हणून हांवें ताका हेल्प दिवपाक हांवें
तिंका रेस्क्यू करपाक जाय कित्याक तिंका खोशी ना. इट वॉज अ सिंपल मॅटर दॅट दे डोंट वॉन्ट टू वर्क ओवर देर. So then the PSI Edwin, he is a very helpful person. He just told me, and wait a minute, I will call the person who has taken them. I will call them. I'll bring them to the police station. And he did so within no minutes. Every time we criticize the police, but no, every time they do also good job. Within a minute, if it is in their hands, there is no pressure under them. I would appeal to the people, whenever you all keep people like this from other countries, please do their verification. Please also do an agreement about their salary. Please do not deprive from the rights of going out of the house. Don't cage them. Give them the freedom. Do not do this act again. See, these girls are so innocent that they were crying. They had hardly food to eat. It's in public. And the person who was saying that they were eating food all the time. See the state of these girls. And they are from Orissa. They are the residents of Orissa. They have come here on the request of his job. And after, when they were jobless, he gave them a job where he asked their permission whether they wanted to work for him. And after their permission that they wanted some job, he gave it to this person who is a doctor. Actually, I don't want to name him, residents of Old Goa only, and that is why it was closer to me. I came to this place, I spoke to him. He was not ready to pay his salary, but after discussions, after saying that he has not verified them in the police station, looking at this accusation, he has paid them. 6,000 was balance that he refused to give because the contract was not over for 1 year, and so he has given his their 50,000 salary. And I am very grateful to Edwin for this recovery and rescuing this girl. Thank you. And these girls will tell you what they have faced. This is आपका नाम? शांति. Shanti. This is Shanti from Odisha. She will speak. बोलो क्या तकलीफ हुआ तुमको? हम लोग 5 बजे से उठ के जोर से बोलो. 5 बज के उठ के हम लोग काम करते थे और 2:30 बजे तक करते थे और 2 बजे छुट्टी करके खाना खा के और 4 बजे उठ के 4 बजे और जाके काम करते थे. बाद में 4 बजे से 9 बजे तक के करते थे. क्या तकलीफ थी? तो हम लोग कितना करेंगे, अभी तो लोग नहीं करते ऐसे बोलते थे. तो हम लोग नहीं करते तो हम लोग जाएंगे ऐसे बोले. तो हम लोग जाने के लिए भी नहीं देते थे. उधर खा के रहते ऐसा घूमते रहती है, कुछ काम नहीं है ऐसा बोलती थी. तो हम लोग जाएगा ऐसा बोले तो वो लोग नहीं छोड़ते थे. तो पगार भी नहीं देती थी हम लोग को. बोलो बोलो बोलो. दिल में कुछ रखो मत. दूसरों को एक ये मिलेगा, इंस्पिरेशन मिलेगा ऐसा काम करने से. जाने को नहीं देता था. बाहर जाने के लिए भी नहीं देते थे और कुछ सामान लाने के लिए बोलेगा तो नहीं लाती थी. तर गोंयकारांनो त्यांचे पर्सनल वस्तू देखून तिंका जाय ते डिप्राय करतले. आता आपका नाम? आरती. ये आरती हा, ये सांगते हैं, जोर से बोलो. मेरा नाम है आरती है और मैंने काम करने के लिए आया था, पर मेरे को बहुत तकलीफ दिया. खाना ठीक से नहीं देता था और खाना खाता ज़्यादा बढ़ता था और काम भी ठीक नहीं करता था. हर बार बहुत किट करती रहती थी. मेरे को बहुत तकलीफ लगा. तो मैं क्या करूं, मैं किसको हेल्प मांगूं? तो मैंने सर को बोला, सर प्लीज़ मुझे हेल्प करो और मुझे ऐसा ये जगह में मुझे बाहर से निकालो. पैसा नहीं दिया तो भी मेरे को चलेगा, मुझे घर से जाना ही पड़ेगा क्योंकि मेरे को 1 साल पूरा काम करेगा तो मेरा और ज़्यादा हो जाएगा. इसके लिए मैं सर को बोला, सर ने मुझे हेल्प किया और खाना खाया तो भी बोलता था. और रो मत बोल. खाना खाया तो भी बोलता था, इतना सारा खाना खाता है